Poor planning strikes again. In Mapsa, authorities have just finished tarring and widening roads in Dangi Colony, but in some areas they've widened roads without moving the electricity poles, tarring around the poles instead. Here's more on this from our reporter Nitiksha Gaonkar. म्हापशेच्या काय रस्त्यांची अवतिकाय बरीच पिड्डार आशिल्ली. काय दिसा पयलीं म्हापशेच्या काय रस्त्यांचेर ऑलमोस्ट डांबरीकरण जाल्लें आसा. सध्या आमी आसा म्हापसा डांगी कॉलनी हांगा. हो रस्तो असो आसा, हो बरोच पिड्डार आशिल्लो. ह्या रस्त्याचेरूय काय दिसा पयलीं डांबरीकरण जाल्लें आसा. ह्या रस्त्याचेर आयज आमकां मदींच एक इलेक्ट्रीक पोल पळोवपाक मेळटा. ह्या रस्त्याचेर इतली येरादारी आसता, इतले लोक हांगासरल्यान गाडयो घेवन पास जाता. खंय तरी आयज कोणाक गाडयो चलयतना कोण तरी ह्या इलेक्ट्रीक पोलाचेर आपटपाक शकता. खंय तरी संबंधीत जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी आयज हेचेर कारवाय करून हो जो पोल आसा हो रस्त्या कुशीक आयज हलोवपाची गरज आसा. जेन्ना हे डांबरीकरण चलतालें ताच्या पयलीं कोणी संबंधीत अधिकाऱ्यांनी हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आशिल्लें. बिकॉज ऑलमोस्ट हो जो रस्तो आसा हो डांबरीकरण जाल्लें आसा आनी आतां जर समज हो जो पोल हालयता जाल्यार परत हांगा खणप जातलें. सो खंय तरी आयज हेचेर लक्ष दवरून हो जो पोल आसा हो रस्त्या सायडीक आयज हालोवपाची गरज आसा. कांय दिसांनी पावसूय पडपाचो आसा आनी हो जो पोल आसा इलेक्ट्रीक हेची परिस्थिती एकदम वायट आसा. केन्नाय हो कोसळपाक शकता. खंय तरी आयज जी संबंधीत ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी आयज कारवाय करून हो जो इलेक्ट्रीक पोल आसा हेचेर कितें तरी आयज सोल्युशन काडपाची गरज आसा. Nitiksha Gaonkar, Srishti Thanekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.